बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार सगळीं भावार्थान आनी कुशाल मनान मागणेंत वांटो घेवंक तयार जावया. आयच्या मागण्यांचो विशय जावन आसा, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? आयच्या देवाचे उतरान आमकां जेजू मरोन परत जिवंत जाल्ल्या उपरांत तो आपल्या शिसांक दर्शन दिता. हे वेळार जेजूचें आसणें आमचे मोदें अनुभवुया. जेजू खऱ्यांनीच जिवंत जाला म्हूण आमी सोतमानुया. जेजू ह्या उंड्याच्या रुपाकाल आमचे मोदें हाजीर आसा म्हूण आमी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी ताचेर नदर घालुया. जशी पोरी जेजून ते दोग शिसांक एमोसाचे वाटेर वेताना आपलें दर्शन दिलें आनी शिसांनी जेजू खरेंच जिवंत जाला म्हूण सोत मानलें आनी तें कुशाल जालें. आमी ओसूक मनशां कुशाल आसतात खरीं, पूण मनांत जायते दुबाव आसतात, प्रश्न उप्रासतात आदी. जीं कोण जेजूक सोत मानता तांकां मनाची शांती आसतली, आनी जीं कोण जेजूक सोत माननात तांचे मनांत शांती आसना. जेजू, तूंच आमची शांती आनी सवस्काय. सगलो मान वडवीक तुका फावो. हेच मनान जेजूक मान दिवंक भावार्थान आनी ल्हानविकायेन जेजूक नमस्कार करुया. जेजूच्या मानाक सगळीं गीत गावया. जेजू तूं लागीं आसाय, R21, पेज 186. जेजू तूं लागींच आसाय, जेजू तूं फाटल्यान फुडल्यान, जेजू तूं मोची वाटेर, जेजू तूं सगळे भोवती, जेजू तूं मोच्या आत्म्यान, जेजू तूं मौनान घालसान, तिकान कोर मुच्या मोगान, सदांकाल म्हाका सांबाळ. जेजू तूं मोजो जीव प्राण, जिणेचो एकलोच स्वर, प्रितीचो मोगी मोजो, मोची सुख पृथ्वी स्वर्गार. देवान विचून काडलोले आपले पोजेचो इतलो मोग करूनय ती ताचेर आड गेली आनी ताच्या उतराक पाळो दिवंक विसरली. अशें आमी आमच्या जिवितांत जायते पावटी करतात.
देव आमचो सदांच मोग कोत्ता म्हूण आमी मानून घेवंक विसरता. देवाचे उतराक पाळो दिवंक आमी फाटीं सरता. देवान दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. आमी आमच्या वाद्याचीं जाल्यांत. आमी चुकल्या बापा, आमकां बोगूस. देवाचे बोगसणेक मानून घेवंक गीत गावया. हांव समोर पितां. सगळेची सुख समोर पिता, कोशेन सुराम बेटोयता. सदांच मोगून ताचेर पातयेवन सोम्यातायाव येता. सगळे जाव दिता, सगळे जाव दिता. सगळोच म्हाका सोडून हांव समोर पिता. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him, in His presence daily live. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. दोनिया केदी वोट तुजी काकलोत, केदी वोट तुजी दोया. आमा पातक्या पासत मनशां सोयम तुवें घेतलें, आनी आमचें सवें बापाचें काळीज कितलें व्हड तें तुवें दाखोवन दिलें. आनी आतां तुजें व्हड मोगाचें देणें पवित्र साक्रामेंतांत रावन तूं आमकां दीस रात वांटीत आसाय. तुज्याच आदारान आमच्या जिवितांत शक्ती आनी शांती संवस्काय मेळटा. आर्गां तुका जेसू, दिनवास तुका जेसू, आर्गां तुका जेसू. तुज्याच आदारान आमच्या काळजा आनी मोनाची भिरांत पयस जाता. तुज्याच आदारान दुखी कोश्टां वेळार आमकां बुजवण आनी गोटाय मेळटा. आर्गां तुका जेसू, दिनवास तुका जेसू, आर्गां तुका जेसू. जेजून आमकां दिल्ल्या सगल्या बरेपणा खातीर आमी गीत गावया. खोरात वाकाणी E7 पेज 80. खोरात वाकाणी
kodde wasni Chisucha mogachi koratwakani kodde wasni Chisucha mogachi koratwakani kodde wasni Chisu chipodvechi koratwakani kodde wasni Chisu chipodvechi koratwakani kodde wasni Chisu charachachi koratwakani kodde wasni Chisu charachachi koratwakani kodde wasni Chisu chikurichi koratwakani kodde wasni Chisu chikurichi koratwakani kodde wasni Chisu charoktachi koratwakani kodde wasni Chisu charoktachi koratwakani kodde wasni Chisu chimaichi koratwakani kodde wasni Chisu chimaichi देवाचे उतरान काळजा मनांत आमकां शांती आनी घोटाय दिता आनी आमच्या उण्या भावाटाक बोरवशान बोधता. हे वेळार देवाचें उतर आयकूंक सगलीं उबीं रावया. लुकाचें शुभ वर्तमान 24 वळी 36 ते 43. जेजू अशें उलयता थंयच आसतना खूद जेजू तांचे मदेकोत उबो जालो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भिवून आपूण पळयतात तो एक भूत म्हूण तुमी समजलीं. पूण ताणें तांकां म्हणलें, तुमी घाबरल्ल्यात कित्याक आनी असले दुबाव तुमच्या मनांत उपरासतात ते कित्याक. म्हजे हात पांय पळयात, तर हांवूच तो. सांसपून पळयात, म्हाका मांस आनी हाडां आसात म्हूण तुमी देखतात तशें भुगतात अशें ना. अशें उलोवन ताणें आपले हात आनी पांय तांकां दाखयले. कुशलकायेन बरोवन तीं अजून दुबावतालीं.
आनी इतली तोटाकली देखून ताणें विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? ताणें ताका भाजलोले मासलेचो कुडको दिलो. तो ताणें तांचे हुजीर केलो. देवाचें उतर हें. आयकोल्ले देवाचे उतराचेर थोडो वेळ नियाळ करुया. जेजूच्या शिसांची गोद जाली तशी आमची गोद जाता. जेन्ना मनीस अकस्मात आपले दोळे फुडें विचित्र कितें पळयलें जाल्यार मनीस अजाप जाता आनी मन सगळें घुस्पता आनी तो चिंतूंक पडटा. आयचे देवाचे उतरांत आमकां अशेंच मेळटा. जुदेवाच्या बिरांतीन एका बंद कुडांत आसले शीस मारिया मागदालीन आनी ताचे बरोबरचे सांगाती. ते दोग शीस क्लियोपास आनी सिमांव एमेवसाचे वाटेर जाल्ले घडणे विशीं खबर करता आसतना आवचीत तांचे मोदें जेजूचें दर्शन जालें. ते अकस्मात भूत काय म्हूण भियेल्ले. जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां, भिवू नाका. पळयात, म्हाका हाड आसा, मांस आसा. तीं कुशाल आसलीं कोरी, पूण तांच्या मनांत दुबाव आसलो. जेजूचें पुनर्जीवनपण सोदमानपाक तांकां कठीण जातालें. ह्या खातीर जेजून तांकां विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? खातात तें पळयत जाल्यार तीं घोडे सोदमानीत, कित्याक भूत जेवण खायना. जेजूचें पुनर्जीवनपण आमी कितली म्हूण सोदमानता? जीं कोण जेजूचो सांगात भोगता तांच्या जिवितांत पूर्ण शांती आसतली आनी कसलेय कामाक फुडें पावल मारूंक भिरांत आसची ना. जीं कोण जेजूचेर बावाट दवरिनात तीं जिवितांत निराशी आसतात. तांच्या मनांत शांती आसना. जुवांच्या शिव वर्तमानांत 22 वळी 24 ते 26 आमकां मेळटा. जेजू म्हणटा, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जीं कोण म्हजेर बावाट दवरतात तीं मेलीं जाल्यार जिवीं आसतलीं, आनी जीं कोण जिवीं आसात आनी म्हजेर बावाट दवरतात तीं सासणाक मोची नात. हो बावाट आसा म्हूण तुका? सोगलीं आमी गीत गावया. बावाटाचे दोळे, पेज 49. D5. Dista do mundo, dista tamado.
sorrow. Chịu tao Giêsu chỉ cứu ta chỉ về rogo bảo vệ ta chỉ đole am ca tu đi Giêsu tu ca bolong bogum am ca zagoi Giêsu dista sa di monisha santi ani Bogtao Giêsu chỉ cứu ti chế chỉ về sa đề bảo vệ ta chế đole am ca tu đi Giêsu tu ca bolong bogum am ca zagoi Giêsu dista bolong vegli bashin zatin katin Bogdan Живон Giêsu ta chỉ gora tu kur bavar ta che dole am ca tu di Giêsu tu ca bolong bogum am ca zagoi Giêsu ओगेपणान थोडो वेळ आमी सारुया. आमच्या काळजान सोत मानून घेवया. जेजू खऱ्यांनीच पुनर्जीवन जाला म्हूण. ह्या पवित्र आल्ताराचेर उंड्याच्या रुपान आसलोल्या जेजूचेर आमी नदर घालुया. जेजू तूं वाट, जिवीत आनी सोत. आमकां स्वताक फुडो करूंक आदार दी. सगळीं आमी गीत गावया. जेजू तुजें बाळ. Shikoi maka Jesu tuche so Shikoi maka Jesu tuche so So glorious
सोगली रात दितो म्हाका तुजो हात, तुजें बाळां जेजू तुजें बाळ. I'm your child, Lord Jesus, I'm your child. I'm your child, Lord Jesus, I'm your child. Every day, every hour, I can feel your healing power. I'm your child, Lord Jesus, I'm your child. जेजून आपल्याक अणभवलोल्या शिसांक दुसऱ्यांक शांती सदनाचे दूत आनी गोवाय जावंक पाठयतात. तेच भाशेन आमकांय जेजू पवित्र आत्मो दिवन सगले वेळार आनी सगले सुवातेर आपले मोगाचे, शांतीचे आनी भोगसाण्याचे संदेशकार आनी साक्षीदार जावंक धाडटा. संवसारांत ताची शांतीची हातेरां आमकां कोर म्हूण मागून पावाटान आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, जेजू तूंच आमची शांती सवस्काय, तुजेरूच आमचो बाबाट. सगलीं म्हणुया, जेजू तूंच आमची शांती सवस्काय, तुजेरूच आमचो बाबाट. दर क्रिस्ती कुटुंबान जेजू आपलो मास करून आनी ताणेंच दिल्ले प्रिती मोगाचे शिकवणेन सांबाळूंक जेजूची कृपा आमकां मागुया. जबाब: जेजू तूंच आमची शांती सवस्काय, तुजेरूच आमचो बाबाट. जीं ओसूक मनशां कुशाल आसता कोरी पूण मनांत दुबाव भिरांत उप्रासतात, असल्या मनशांनी जेजूचेर बाबाट दवरूंक मागुया. जबाब: जेजू तूंच आमची शांती सवस्काय, तुजेरूच आमचो बाबाट. राजकारबारी चलोयतल्यांनी जानवायेन आनी नितीन आपलो कारबार चलोवंक आनी लोकां मदें शांती आनी एकचार सांबाळूंक तांचे पासत मागुया. जबाब: जेजू तूंच आमची शांती सवस्काय, तुजेरूच आमचो बाबाट. दुखी पिडा संकोश्ट भोगतल्या सोवें तांणी जेजूक दोयाल नोदरेन पळोवंक आनी तांकां इलाज आनी बुजवण दितलीं बरीं सामारित्यानां फावो करूंक मागुया. जबाब: जेजू तूंच आमची शांती सवस्काय, तुजेरूच आमचो बाबाट. आमच्या तरणाट्यांनी संवसारांतली न्हय पूण जेजू सोवें मेळटा तो जिविताचो ओत सोदून काडूंक तांकां जेजूची कृपा आनी बळ मागुया. जबाब: जेजू तूंच आमची शांती सवस्काय, तुजेरूच आमचो बाबाट. जेजून शिकयलें मागणें सगलीं बरोबर म्हणुया.
आमचे बापा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे रायज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्ने पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन.